सच्चे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 105 वर्स 1 सर्वेस्पर अर्घा दिया ताचें नाव उलो मारा. पर्जामध्ये ताची कृत्या प्रगट करा. ताका गितां गाया. ताची स्तुती करा. ताचे असर्या वर्णिया. ताची असर्या वर्णिया कित्याक साम चॅप्टर 105 वर्स 42 एगडी पळया. आपल्या सेवका अब्राहमाक आपणे दिल्ले पवित्र उतार ताणें आपल्या उडासाक हाडले. वर्स 43 आपल्या परचेक संतोषान आपणे विचून काडलेल्यांक उल्हासाची गितां गावन ताणें भायर काडूंक फुडें व्हेली. पळय परतून म्हणटा आपल्या परचेक संतोषान आपणे विचून काडिल्ल्यांक संतोषाची गितां गावन ताणें भायर काडून फुडें व्हेली. परतून म्हणटा की वर्स 44 राष्ट्रांचे प्रदेश ताणें तांकां दिले. दुसऱ्या लोकांच्या वावराचे फोड तांकां मेळाशे केले. मगाच्या न्हू आज क्रिस्ताच्या जल्माच्या दिसाची जल्माचो दीस आचरण करूंक उत्तेजनान आशेन कुशालकायेन आमी आयचो दीस आराम करते आसात. आज राती जेजूच्या जल्माचो दीस आमी आचरण करता. त्या खातीर जायतो वावर इवन जायती तयारी आमी आशेवन आसा. जावं फाटल्या 2-3 वर्सांनी आमकां भाग मेळोंक ना. आज कुटुंबां सांगता आनी प्रत्येक तर कुटुंबाच्या सहसान्या सांगता आज आपुरबायेचे भाग आमकां देवान फावो केला. थोडी कुटुंबां निराश आसा जावं फ्रो इवन या फाटल्या दिसांना कोविडा द्वारी जावं फ्रो खंयच्या मारेकार पिडे द्वारी तांच्या घरांत आज एकलो कोणी ना जावं फ्रो. आज तांच्या कुटुंबा खातीर मागया. आज सोम्याच्या जल्माच्या दिसाच्या ह्या संदर्भार तांच्या जिवितान शांती समाधान कुशालकाय तो जेजू तांकां फावो करूं दी. आज उतार म्हणटा की आमकां आपल्या परजेक संतोषान आपण विचून काडल्यांक उल्हासाची गितां गावन ताणें भायर काडून फुडें व्हेली. आज तुमकां संतोषान उल्हासान
तुमकां तो जेजू फुडें व्हरतालो. ताचे मदें आमी खुशाल जाता आसतना, संतोशान आसता आसतना, आमी केदाळे खंयचे सेलेब्रेशनांत आसता आसतना देवसराक तें बरें लागना. कित्याक गोवेल्यान सांगाता एन्जॉय करचें, भुरग्यांनी संतोशान कुटुंबा सांगाता रावचें, माया मोगान आसचें कुटाम. देवसर एकल्याक मात्र बरें लागना. उरल्यांक सगळ्यांक कांयच प्रॉब्लेम ना. जॉन 10:10 म्हणटागी आमी सदांच आयकल्ले उतार जावं आसा जो आमी शिवपर्तान 20 वळी अपुर्ब्यान म्हणटागी आमकां सोर येता फकत सोरूंक, सोर येता फकत सोरूंक जिविशी मारूंक आनी जिविशी मारूंक विबाड करूंक. आनी विबाड करूंक. हांव आयला तांकां जिवीत हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हणून जेजू आयला म्हाका आनी तुका जिवीत दिवचे खातीर. आज ताचो जल्माचो दीस आमी समारंभ आसतना आज देवसराच्या सगळ्या कुतांत्राक पाठ करा. कित्याक हे सकाळी जावन तयार रावा तुमी. कित्याक म्हळ्यार आज जावं फुरो तो उगूर घोवाक साळवयतालो, बायलेक साळवयतालो, भुरग्यांक साळवयतालो. जावं फुरो टायमार 7 वरां मिसावेच्या पयलेच कितें ना कितें गडबड करून घालतालो. ना जावं फुरो सांबाळाय, आणकी जावं नाय तुजें, आणकी जावं नाय तुजें, राग घेवचो भुरग्यांच्या उशिरा भुरगीं आणकी येवनात, कितें ना कितें सांबाळाय. शांत रावा. कित्याक देवसराची कामां नास करूंक जेजू आयला. त्या खातीर हर एक घडी जायती घडिता. फाटल्या दिसांनी हांवें आयकल्ली ब्रदर खंयच्या फेस्ता परबेच्या दिसांनीच आमचो मूड आउट. आमकां फेस्ताय नाका कांय ना. फेस्त येता म्हणटा आसतना भिरांत ते कावजणी, फेस्त येता म्हणटा आसतना कितेंय जाता म्हणल्यार अकंत. आमी सगळीं तयार केलां, लास्ट मोमेंटाक कितें ना कितें प्रॉब्लेम जाता. त्या खातीर ह्या वेळार माग्या जकारिया चॅप्टर 2:9 ह्या फेस्ताच्या वेळार तुमच्या भोंवतणी आसतलो तो देव उज्याचो पागोर जावं देवसराक त्या पागोरा भितर येवंक एंटर जावं तो देव तुमकां दिवचोसो ना. त्या खातीर ह्या सकाळच्या देवाक अर्घ दिवन माग्या. एक घडीभर म्हज्या सांगाता माग्या. दोळे आमचे धांप्या. आयचो दीस तुमचो नंदन जावचे खातीर देवसरान खंयची कुतांत्रां तुजेर, तुज्या घोवाचेर, बायलेचेर, भुरग्यांचेर, हे कुटुंबाच्या खंयचेय सांद्या द्वारी देवसर तुमच्या जिवितांत काम करिना जावचे खातीर प्रोटेक्शना खातीर माग्या. वेळा दैवीक सकत तुमचे देवने चित्र माग्या. साम 121 प्रोटेक्शन प्रेयर आज आमी सांगाता म्हणून करूंक सुरू करया. कित्याक म्हळ्यार आमी सांगाता मागता आसतना समेची दैवी सकत आमचे देवने दी. आयच्या दिसा हे क्रिसमस, हे क्रिस्ताचो जल्माचो दीस भोव आपुरबायन तुवें तुज्या घोवान घोवा तुज्या बायलेन आनी भुरग्यांनी सांगाता म्हणून भोव आपुरबायन खुशाल बरीत क्रिस्ताचो जल्माचो दीस आमी आचरण करूंक जाय. कित्याक जेजूस आयला आमकां समाधान, सुटका, बेसांवां, आशिर्वाद दिवच्या खातीर प्रत्येक तरान आमी विस्वासान ह्या वेळा माग्या. सांगाता म्हणया पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंय तावन येता म्हजो आदार, सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार, तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना, ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाळ. प्रत्येक तरान माग्या म्हज्या फाटल्यान सुम्या जेजू आयचो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पण दिता. सुम्या जेजू तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर. सुम्या जेजू आयच्या दिसा तूं जावन राव एक उज्याचो पागोर आमच्या भोंवतणी. देवसराक, काळोखाच्या पदवेक, अंकराच्या सत्तेक, वायट पदवेक आमच्या जिविताचेर जैत वरूंक पदवी ना. सुम्या जेजू तूं आयलाय समाधान घेवन. जेजू म्हज्या राया हे फेस्त जावं दी एक समाधानाचे, संतोषकायेचे, आशिर्वादाचे तुज्या नांवान आज हांव मागता. सुम्या जेजू तुजें अमोलीक रगत म्हज्या बायलेचेर, म्हज्या घोवाचेर, म्हज्या भुरग्यांचेर,
म्हज्या माय मांवाचेर माय मांवाचेर म्हज्या आवय बापायचेर आवय बापायचेर म्हज्या भाव भयणीचेर भाव भयणीचेर शिवराय सुम्या सुम्या जेजू तुझ्या रक्तान आमकां सुटका लाभय आमकां सुटका उसांबळाय करच्या सगळ्या वायट पदवेक काळोखाच्या सक्तेक सगळ्या वायट सांकळ्याक जेजू तुझ्या नांवान ह्याच कडी हांव बांदून काल्वारच्या कुर्साच्या मळान दवरता तुवें जैत जोडलंय सुम्या सुम्या जेजू त्या जैताची भुरगीं आमी जावन आसा जेजू तुझ्या नांवान आमकां शांती समाधान लाभूं दी सुम्या तुझ्या नांवान आशीर्वाद आमच्या जिवितांत देऊन येऊं दी तुझ्या नांवान सगळ्या वायटांतावन आमकां सुटका मेळोवन दी सुम्या जेजू आयचो दीस आशीर्वादाचो बेसामाचो खुशालकायेचो तुझ्या थंय एक संवरावचो दीस आमकां फावो कर सुम्या हालेलुया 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 सांगाता म्हणून ह्या गायनांत सुम्याक आमी अर्घ दिवया ताका आमी गीत गावया कित्याक तो आमचो आदार तो आमचो आसरो जावन आसा आयचो दीस तुमी कुशालपणे आराम करा संतोषपणे आराम करा ह्या गायनाद्वारे आमी सुम्या अर्घ दिता आसतना परत 2 टेस्टिमनी आज आमी आयकत आसतना सुम्या अर्घ दिवया कित्याक तोच ह्या ताचो जल्माचो दीस आमच्या सांगाता खस करता आसतना आमची मुखामळां कुशालपणे बदलितलो आमच्या काळजांत समाधान संतोष आशा भरवसो उदेश करतलो त्या सुम्याक आमी सांगाता अर्घ दिवन म्हणया वेळा जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेना हांव ताचे विणे मोग तुजो पुरो सुम्या मोग तुजो पुरो इश्ले गुण जीव दिलोलो मोग तुजो कोरो भुंय आकाशोरो सुम्या भुंय आकाशोरो मोकळजान पेटो असो सासण पासो तुरो मोग तुजो पुरो सुम्या मोग तुजो पुरो इश्ले गुण जीव दिलोलो मोग तुजो कोरो भुंय आकाशोरो सुम्या भुंय आकाशोरो मोकळजान पेटो असो सासण पासो तुरो जेजू म्हजो राय आनी तोच म्हजो दायज आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हजे खाण आनी तोच म्हजो त्राण जियेना हांव ताचे विणे मोग तुजो पुरो सुम्या मोग तुजो पुरो इश्ले गुण जीव दिलोलो मोग तुजो खोरो भुंय आकाशोरो सुम्या भुंय आकाशोरो मोकळजान पेटो असो सासण पासो तुरो हांव बेल्ड उरतां टेस्टिमोनी दितां पयलें धन्य देवाक अर्घ दितां म्हज्या पेंगटा हेकटा एलर्जी आशिल्ले उपरांत प्रायवेट जाग्यार गायतलो डॉक्टरान बायोस्कोपी ल्हान सर्जरी करचे म्हळें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांव केदाळ्यारी वचनासलो
एका वर्सात हांव डिवायन मार्सी मागण्या दिसाक 3 फावटी पळोवन आसा. सर्जरी बऱ्यान जावन बायोस्कोपी रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. जेजून आमच्या जिवनांत मस्तू हाजापां केल्यात. देव बरें करूं म्हणटा ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मार्सी टिमाक आनी सर याजकांक. देवाच्या आशिर्वादांचेर पडोवन दी, तांचे सुवात संवसारभर विस्तारून दी म्हूण मागता. होगळाप तुका सोम्या, काळजांत अर्गां दिता, अर्गां तुका सोम्या, महिमा तुका सोम्या. प्रेज द गॉड. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतावन म्हज्या दुयेची म्युरलाची साक्ष दिवंक आशयतां. ते गुरवार आसतना कठीण वोंक सुरू जाली आनी दिसाक 25-30 फावटी वोंकतालें आनी आंगाचें उदक उणें जालें. ते 3-4 फावटी दुबायंत एडमीट जाले. त्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक वॉयस मेसेज करून ताज्या पासून मागोवंक विनंती केली. तांणी मागता म्हणून सांगलें. तांणी देवाचें उतार वाचूंक दिलें. तें हांव आनी म्हजे धूव वाचतलें. वोंक उणी जाली. वोंक 9 म्हयने म्हणसर आसली, तरी कितेंच अडखळे समस्या नासतना बऱ्या तरान नोव्हेंबराच्या 16 तारखेर एका चरक्या भुरग्याक प्रसूत जालें. परत्यान 8 दिसाच्या बाळशा खातीर परत्यान मागोवंक विनंती केली. तांणी मागता म्हणून सांगलें आनी देवाचें उतार वाचूंक दिलें. तें आमी रिपीट केलें. आतां भुरगो हुशार आसा. येदो व्हडलो उपकार देवान आमच्या कुटुंबाचेर केल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या पंगडाक आमचे खातीर मागिल्ल्याक देव बरें कर म्हूण मागता. तांच्या मिसा वावरांत जैत लाबोवन दी. प्रेज द लॉर्ड. 5 भासोनी आमी जणेकले सांगता उसार्यानी म्हणया. आयझाया चॅप्टर 9 वर्स 1. काळोखान संतल्या लोकांक एक उजवाड दिश्टीक पडलो. मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फंकलो. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान वचचो ना. आयझाया चॅप्टर 60 वर्स 1. उठ परसरिसा, तुजो उजवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20. पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. आयझाया चॅप्टर 58 वर्स 8. तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उगडा परजळटलो आनी तुमचे गाय बेगीच बरें जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली. परत म्हज्या मोगाच्यान 2 टेस्टमनी आयकुया, तर जेजूक आमी अर्घा दिवया. हांव कुडयाळतान उलयतां. म्हजी साक्ष दिवंक आशयतां. साक्ष दिवंक आयकिल्ल्या देवा कडेन बगसाने मागतां. म्हजी पयली साक्ष. हांवें म्हज्या दुयेक 4 व्हिलर व्हरूंक देर मेळच्या खातीर मागोवंक पिटिशन घाल्लें. ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाच्यांनी आमकां देवाचें उतर दिलें. तें आमी रिपीट करनाशिल्लें. म्हजी दुसरी साक्ष. म्हजो न्हवरो परगांत काम करता आसतना ताची भलायकी बिगडून मस्त ताका त्रास जाताले. काम करूंक जायनासलें. त्या वेळार आमी ब्रदर प्रकाशा मागोवंक विचारलें. तशेंच ताचे एम्प्लॉयरान विजा खातीर चड पयशे विचारून त्रास दिवनाशिल्ली. त्या खातीर आमी मागोवंक सांगिल्लें. म्हजी तिसरी साक्ष. आमच्या घराक बरें बड्याची मनशां मेळच्या खातीर मागोवंक सांगिल्लें आनी आमकां आतां बरीं बड्याची मनशां मेळ्ळ्यांत. म्हाका कोलेस्ट्रॉल, थायरॉयड आनी युट्रस प्रॉब्लेम जावन म्हजी भलायकी बरी नासली. त्या वेळार आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालून मागोवंक विचारलें. हर एक आमच्या पिटिशनाच्या वेळार आमकां देवाचें उतर दिवन दिल्लें. तें आमी रिपीट करनाशिल्लें. ह्या उतरा वरवीं आमकां मस्त बरेंपण मेळ्ळां. इतलेंच न्ही आसतना देवान आमच्या जिवितांत साबार उपकार केल्यात. आमच्या जिवितांत इतल्या व्हडा उपकार केल्ल्या दुनिया देवाक अर्गां दिता. तशेंच आमचे खातीर दीस रात मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. हांव फ्लेविया बॅप्टिस्ट उर्वतान उलयतां. एक दीस हांव बाथरुमांत पडोवन म्हजें स्पायनल फ्रॅक्चर जालें. डॉक्टरान सांगलें 6 वीक्स कंप्लीट बेड रेस्ट करीचें म्हणून. म्हाका मातसो बेजार जालें. जाल्यार हांव देवाचेर पातयेर तेल्ली आनी म्हाका खंडीत भलायकी फाटी मेळटली. हांव देवाचेर भरोसो दवरून आसली. आनी 4 हप्ते उपरांत डॉक्टर मेळ्ळ्या वेळार डॉक्टर म्हणालो तुज्या हेल्थान मस्त इम्प्रुवमेंट आसा म्हणून. तशेंच ह्या पोडण्या वरवीं म्हजे तायज मस्त दुखतले आनी हांव मागोवंत आसली
आतां मस्त दूख मस्त उणी जाला. तशें म्हज्या दोळ्याचें प्रेशर केदाळे सड आसतलें, दोळे दूख आसतलें. एक दीस वर्ड ऑफ गॉड वाचून आसतना म्हजे दोळे दूख रावले आनी आज म्हणसर म्हाका दोळे दूख येवनात. देवाक जावं अर्गा, होगळाप, महिमा. तशेंच म्हज्या आवयच्या पांयाचेर स्पून पडोन ती गाय सुकूंक आयकोन तिका शुगर आसलेली न्ही ती गाय इल्लो सड जावन आयलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी दिलें वर्ड ऑफ गॉड. म्हजी मम्मी वचून आसली. तशें गाय मिरयो पडोवन आयलो आनी भावोन आयलो आनी आतां 2 दिसांनी तो कंप्लीट गूण जालो. देवाक जावं अर्गा, महिमा, होगळाप, स्तुती, वंदन. आनी आमचे खातीर मागल्या वर्ड ऑफ गॉड धाडिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमा खातीर हांव काळजांतल्यान आभारी जावन आसा आनी थँक्यू म्हणटा. तांच्या मुखल्या मिसा वावरान जैत मागता. तशेंच तांकां देव बऱ्या भलायकेन कुडी आत्म्याची भलायकी आनी मोठी समाधान दिवन मागता. थँक्यू जिजस, प्रेज जिजस, आय लव यू जिजस, आय एडोर यू जिजस. पळय म्हज्या मुखार मोठव्या नियाळाक आमी आज वेता आसतना लूक चॅप्टर 2:25 सिम्याव जेजूच्या येण्याची वाट पळोवन आसलो. पळय सिम्यावचे जिविताचे एक घडीत आमी आयकुया घडी बरं. त्या वेळार सिम्याव नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमान जियेतलो. नितीवंत आनी देवबिरांतीचो आनी देवबिरांतीचो मनीस सिम्याव जावन आसलो. इस्रायलाचे उदरगतीची तो वाट पळोवन इस्रायलाच्या उदरगती सोडवंदरा जेजूची ती वाट पळोवन आसलो. आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. ताच्या भितर पवित्र आत्मो काम करतलो. कित्याक म्हणल्यार तो जेजूच्या येण्याची वाट पळोवन आसलो. जेजू पळयची म्हणली त्याची आशा ती कुशालकाय. कित्याक म्हणल्यार पवित्र आत्म्यान सिम्याव भरोन आसलो. हर एक दिसा देवाच्या मंदिरांत तो ताचे जिवीत खर्च करन आसलो. देवाचेर पूर्ण पातयो नासलो. देवाचेर पूर्ण होंदवो नासलो. पळय मुखार सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ले करीत सर्वेस्पराच्या क्रिस्त म्हणल्यार जेजू सोडवंदर पळयल्ल्या खेरीत तो मरचो ना म्हणून पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केलो. त्या खातीर आज तुमी मागोंक जाय हे पवित्र आत्म्या मुचे देवने, सर्गीच्या आत्म्या मुचे देवने, देण्याचे आत्म्या मुचे देवने. कित्याक आज क्रिस्ताचो जेजूचो जल्माचो दीस हे पवित्रपणान खुशालपणान माया मोगान हांवें आचरण करूंक जाय. कित्याक हर एक क्रिसमस जावं फ्रो थोडी फेस्तां आमची दुखाची, बेजाराची, कोडूगडिताची, रागाची, निश्ठूरपणाची, नकारात्म्याची, उलोवण्याची, झगडे झुजाची जावन गेला जावं फ्रो. आज सिम्याव भितर पवित्र आत्मो आसलो. त्या खातीर जेजू सोडवंदराची वाट पळोवन तो रावलो. ह्या सांजेच्या मिसाच्या आपुरबायच्या वर्त्या सेलेब्रेशनान जेजूच्या जल्माचो दीस आज राती आमी आचरण करता आसतना सकाळी तावन आमी वाट पळोवन रावंक जाय. संतोश जावं फ्रो तुमी वस्तूर हाडला, बरें नेसा, बरें वसा, इल्लें कुशालपणीन रावा. तोंड हर एक दीस बेजारे रावचे, रडते रावचे, कांयच ना आसले गनासतना भितर दवरचे न्ही. बऱ्या रितीन कित्याक म्हणल्यार एक संतोषचो दीस जावन आसा. तुज्या पुताची जावं फ्रो 20 वर्साची बर्थडे पार्टी, 25 वर्साची, इवन जावं फ्रो सिल्वर जुबल्यो, गोल्डन जुबल्यो तुमी आजच्या करता बरें ग्रँड तयारी करतात. सुमार 4-5 दीस जावन तुमी तयारी केला. फाटल्या दिसांनी आत्मीक रिती तुमी तयारी केला. बरी रितीर तुमी आयकल्यात. बरे कुमसार तुमी जालात. कितली बावणी तुमी राजी जाल्यात. कितली बावणी कालच तुमी कुस्वार व्हरून दिला. तुमच्या दुस्माना कोण उलयनात तांच्या घरांनी वचून तुमी कुस्वार दिला. जावं फ्रो तुमचेर कोणी उलयनात तांकां वचून मेळ्ळ्यात तुमी. हालो हाय बाय केलात तुमी. फेस्ताक बरें मागलात तुमी. कित्याक देवान विचून काडली तुमी मोगाची. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू निरासपणाच्या आत्म्या तुमच्या जिविताक आज भितर सरूंक दिनाकात. विंगड तूं समाधानान आसता देवसारा पळोवंक जायना. तूं हसत्या तोंडान रावचें तें देवसारा पळोवंक जायना. पळय हान्ना बऱ्या रितीन आसता देवसारा पळोवंक जावना. तो पिनेना भितर इगलो आनी हान्नाक ताणें कितें करूंक लागलें घुसपडूंक सुरू केलें. हान्नाक दुखोवंक सुरू केलें. पिनेना भितर तो ताचें कामां आसती कोणा द्वारी भितर येता आनी तुका दुखयशें करिता, तुका रडयशें करिता आनी तुवें कशें तुवें साड जायचें म्हणून ही देवसाराची मांडावळ. जेजू आयला तुका समाधान दिवं. तूं नकारात्म्याचें उलोवणें इवन घुसपड गोंदळ इराय तें पळय नाका. तूं जेजूक पळय. हमेशा समाधान कुशालकाय
त्या खातीर जेजूनच म्हळां जॉन 14:27 म्हज्या भितर आसलें समाधान हांव तुजे भितर दवरता, सदांच तूं समाधानान जियेते. खंत करचे सणचो ते खंत इम्पॉर्टंट न्ही, खंत एकलो तो घेवन येता, तो फटकिरो हर एक दीस तुका तो फसयता. त्या सिम्याव बरी आमी जेजूची वाट पळोवन आसा. सिम्याव आकरेक जेजूक पळयलेत. आज थोडी गडिता तुमी पाशार जावन गेल्ले वय जाल्यार सांजेर सुमेच्या जल्माच्या त्या घडयेक तुमी आनी संतोषान आनी कुशलकायेन भरतले. ही कुशलकाय कोणच तुमच्या तोंड काड व्हरूंक सक्सेस ना, कोणा द्वारे जायना. कोणी तुका उसावण करूंक येता जाल्यार ती उसावण करूंक शकची ना, कित्याक तुजे भितर जेजूचें समाधान आसा. जेजून ताचें समाधान तुज्या भितर घाला. तसो जेजू आयच्या दिसा तूं कुशाल बरी दवरूं दी, समाधानान दवरूं दी. ताच्या मोगा तें एक जावन आज त्या जेजूक तूं अर्घ दी, स्तुती कर, वाकण. कित्याक म्हळ्यार तोच जावन आसा मोग ह्या संवसाराक आयला. आयचे दिसा मोगान एकामेका तेंची मोगान राव, मोगान उलय, हर एका स्मायल दी. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड म्हणे हर एकला. सुम्याची शांती तुज्या त्या सवय आसूं. तसो सुमी तुमच्या भितर तावन जायत्या बाबडीच्या काळजां शांती समाधान फाव करून दी. आमेन. एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजां दवरया. सगळे आमचे दोळे दापा. हे दैवीक सकत तुमच्या जिवितां वळोवन येवं दी. मोगाळ इश्टा जेजू, आज ह्या राती तुज्या जल्माचो दीस आमी आचरण करच्या सगळ्या तयार आमी आसतना सुम्या आमकां शांती समाधान लाभय. बेसांवांनी कृपेनी आशिर्वादांनी बोर. आज कोणाची भलायकी पाड आसा जावं फ्रो, कोणीय हॉस्पिटल एडमीट जाला जावं फ्रो, कोणाच्या घरांनी गेल्या वर्सा आसलो तो व्यक्ती ह्या वर्सा ना जावं फ्रो, कोणी जावं फ्रो ह्या वर्सा क्रिसमस ना जावं फ्रो. जेजू तांच्या घरान शांती समाधान लाभय. तांच्या दोळांत ते दुकां पुसून काळ, तांच्या काळजांक तूं बुजवण दी जेजू. आशिर्वादीत कर. सुम्या तूं त्या जाग्यार राव आनी केदीच ते दुखेस्त जायनासतना मुखामोळ तांचे हस्ते जावं दी. आशिर्वादाचे मुखामोळ तांचे जावं दी. जेजू प्रत्येक तरा आज आयचो दीस विशेष आशिर्वादांनी बोर. जेजू बेसांवांनी बोर. खंयची वायट घडिता हिरारे बेजारे अस्कत गाडकळ्यो उण्यापण आमच्या कोणायची जिवितां आज एंटर जायनासतना तुज्या नांवान आशिर्वादाचो दीस आमचो जण एकलो जावं दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू पराच्या टेस्टमेंट आयकत आसतना आयज सांजेची वेळ घडी जेजूच्या जल्माचो दीस आशिर्वादाचो बेसांवाचो कृपेचो जावं दी. हस्त्या तोंडाची माया मोगाची कुशाल परीत भागी नातालाचे फेस्त तुमकां जण एकल्या आदी फुडेंच हांव मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव सचिन ब्रुनो मस्करनस. हांव सिरसीथावन उलयतां. हांव म्हजी मम्मीची साक्ष दिवंक आशेतां. टेस्टमनी दिवंक वेळ जाल्या खातीर हांव जेजू कडेन बोगसाणें मागतां. म्हज्या मम्मीक शुगर आनी किटोन डायसीस हाय जाल्ल्यान हॉस्पिटलाक एडमीट केलें. त्या वेळा हांवें प्रकाश ब्रदराक पेटिशन घालें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव आनी मम्मी सदां रिपीट करते आसल्यो. आतां ती बरी जावन घरा फाटीं आयली. आतां ती भलायकेन सुदारते आसा. इतले व्हड अजब केल्यात धन्य देवाक अर्घ आनी होगलाक जावं. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांचे टिमाक देव धाराळ आशिर्वाद वतू म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव नवी मुंबयतावन उलयतां. म्हज्या 6 वर्साच्या चरक्याची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या चरक्याक 3 दीस जावन ताप येतालो. ताप सुटनातलो. डॉक्टराक दाखयल्याक 3 दिसा उपरांत ताप सुटनातला ताचें ब्लड टेस्ट करीचें म्हूण सांगलें. हांवें वर्ड ऑफ गॉड सरेस्परा म्हज्या देवा हांवें तुका उलो मारलो. तुवें म्हज्या चरक्याचो ताप सुटयलोय हें हांवें भक्तीपणी सांगलें. थोड्याच वेळान म्हज्या चरक्याचो ताप देंवलो. इतलें व्हडलें अजाप केल्याक धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हजो चरको क्लासीन बसनातलो, भायर जावतालो, मस्त कंप्लेंट येताली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी म्हज्या चरक्या बसत मागता म्हूण सांगलें. हांवें तें वर्ड ऑफ गॉड सदांच रिपीट केलें. परवा पांडे येतालो. ते टिचरांनी सांगलें तुजो चरको भारी हुशार जाला, सांगिल्लें आयकता. इतलें व्हडलें अजब केल्याक हांव धन्य देवाक अर्गां दितां.
तशेंच ब्रदर प्रकाश ताच्या कुटुंबाचेर ताच्या टिमाचेर हांव देवाची दराळ आशिर्वादां मागतां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. हॅलो ब्रदर, फाटल्या दिसांनी म्हज्या डॅडीक हार्ट अटॅक जावन म्हजो डॅडी हॉस्पत्रांत एडमीट जाल्लो आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक पिटिशन घाल्लें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें रिपीट करतलो आनी मागणी सदांच आयकतलो. आतां म्हजो डॅडी डिस्चार्ज जावन घरा पावला. म्हजें नांव मनीश उडपी जावन हांव प्रस्तूत आतां UK आसा. हांगातावनूच हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें आनी तांच्या टिमांनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. ब्रदर, थँक्यू सो मच म्हज्या डॅडी खातीर तुमी मागल्ल्या खातीर आनी तुमच्या टिमाक देव सदांच बेसांव दिवं दी म्हूण हांव मागतां आनी सर्वांकी बरें करूं दी देव. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव विन्स्टन. गेल्ले त्या वर्सा नोव्हेंबरांत मस्कत येवन पावलो विजिटींग विजार. एक कडेन काम केलें बट थंय विजा दिली ना म्हाका. विजाचे इल्ले प्रॉब्लेम इशू आले. ताजे उपरांत हांवें इंटरव्यू आनी दिली जाल्यार कांय सांगलें ना आनी सांगता म्हणलें मागीर कांय खबर ना. मागीर म्हजी विजा हांवें 1 म्हयनो मुखार घाली पळोवन मागीर आनी एक इंटरव्यू आयिल्ली ताका एटेम्प्ट केलें बट ताणें सांगलें की ओके सांगता तुका म्हणून. ताजे उपरांत विजा खाली जाली. हांव गांवाक गेलो. गांवाक वचून हांवें ब्रदर प्रकाशा पिटिशन घालें. पिटिशन घालून जाताच मार्चांत हांव गांवाक वचून पावलो की जुनांत म्हाका काम जालें. सुपरवायझराचें काम मेळ्ळें. आतां हांव मस्कतान वावर करन आसा. इतल्या व्हडल्या धन्य देवाक अजाप केल्ल्या म्हज्या जिणेंत तुका अर्घ दिता. म्हजे अनेक सक्स जावन आसा. म्हजे एकलो फ्रेंड ताजो पांय ताका सुजल्लो रगत किंटाल्लें सो हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. आतां ताजो पांय गूण जाला. इतल्या व्हडल्या अजाप केल्ल्या धन्य देवाक तुका अर्घ दिता. तशेंच म्हजी मम्मीची सक्स दिवंक आशेता. म्हज्या मम्मीच्या पांयाक शिरांचे इल्ले प्रॉब्लेम आसा, वेरिकोस म्हूण. तें हांवें मागलें ब्रदर प्रकाशा कडेन पिटिशन घालें. शिरांची प्रॉब्लेम आसा, पडटात तशें म्हूण मागल्यानंतर तुज्या शिराचे शिरो पुरा म्हळ्यार पडचे पुरा रावन गेले. आतां ती बरी आसा. तशेंच अनेक शख्स जावन आसा. मस्कत आयल्या उपरांत म्हाका केंसोळ्यांनी जातालें, म्हयन्याक ताप येतालो बट हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन मागूंक सांगलें, पिटिशन घालें. आतां म्हजी केंसोळी ना, तापय ना, कांय ना. इतल्या व्हडल्या म्हज्या जिणेंत अजाप केल्ल्या धन्य देवाक तुका अर्घ दिता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया हालेलुया.